मुखेल वोड कोणाक सोदूंक आयल्यात तुमी? नियाडाक आदार। आज जेजूच्या कोस्टाच्या शुक्रारा दिसा आमी आमच्या इगोजांनी जायतो लोक पळयतल्या। वरोस भोर जे चडशे दिसनासले। इगोजेचे कोणाक पडूंक वचूंक नासलोले। 40 दीस वेगवेगळे तोरेन त्याग करूंक वावुरलोले। आयज जेजूचो प्रश्न आमकां, कोणाक सोदूंक आयल्यात तुमी? कसलो जबाब आमी दितोल्या काय? एका मोग्याक कुटुंबांत दुस्मानकाय, राग, दुयेस वाडलोलो आसा। एका इश्टाक कुटुंबांत एकसुरपण, निराशेपणान जियेता, वेळ दिवन आयकतलो कोणूच ना। एका वैजाक कुटुंबांत पिडा, म्हातारपण आनी तोरेकवार दुयेंसां वाडलोलीं आसात, कोण आमचो परामोस करतलो ना। एका स्वताच्या नितीदाराक कुटुंबांत बाटां बेसांक, दुडवांक, गिरेस्कायेक लागून ओनीत जालेली आसा। एका पेकोवणी दितोल्याक कुटुंबांत दुसऱ्यांच्या वायट उतराक, स्वभावाक, वागणुकेक लागून आत्मीकतायेन आनी कुडींक जायतीं गायाल जालेलीं आसात। सोरवोणदाराक कुटुंबांत सांडलोलीं आसात, पयस गेलेलीं आसात, दुबावान ओनभावाटान जियेतात। जेजू कुर्सार किरायलोले इमाजीचेर नदर मार आनी जेरूल तोच जेजू पुनर्जीवन जावन तुका आनी म्हाका सोडयतलो आनी नव्या जिविताक उठयतलो। म्हजो ताराव, दोयाळायेन आनी खालतीपणान जेजूक सोदूंक हांव वावुरतलें।